आपण आपल्याक देव समजनाक ओ मारिणाचो तियात्र एक वादाचो कसो झालो. तरी आसतना जे भाशेन पॉलिटिशनांनी तांचेर घुरी घातली तशेंच आयज सेक्युरिटी कशें हांगासर पुलीस आयल्यात काय कितें पूण पळोवंक गेल्यार सर अशा कार्यावळींत माय म्हाका येवकार. म्हाका दिसता तुमी मारियाणाच्या तियात्राक बंदोबस्ताक आयल्यात काय म्हूण. ना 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 ना, ह्या शोन आमचो त्रिव आसा आनी सांगपाचें म्हटल्यार हो शो जायते पॉलिटिशनांक माल पडलो. हां म्हणटोच तूं एक पुलीस ऑफिसर जावन ह्या तियात्रांत आपली भुमिका करता. कांतार म्हणटा त्रिव म्हणटा होय ट्रॅफीक पुलिसांचेर. हांव समजलो कोणाक तालांव दिता म्हणून. ओके ओके, म्हणटोच बरे उमेदीन तुमी ह्या तियात्राक पावला म्हणलें. होय या अशेंच फुडें वचत या. देव बरें करू. म्हज्या बरोबर म्हजो इश्ट आल्बर्ट काब्राल आसा. आल्बर्ट, आपूण आपल्याक देव समजनाक हाचेर तूं कितें सांगूंक सोदता? आपूण आपल्याक देव समजनाक वती आतां एकदम बरो सगळ्या लोकांनी येवन पोवचो. कित्याक हातून जायती आमच्या सरकाराच्या वयर जायती भासाभास तेत्रान दाखयता कितें बरें आनी कितें वायट ह्या तेत्रान दाखयतात. हाचेर मातशी लोकांनी येवन नदर घालची. आनीक आमच्या ऑडियन्सांक तूं आनीक कितें खेरीत सांगचो आसा? ऑडियन्सांक सांगपाचें म्हणल्यार आयज ऑडियन्स आसा म्हणून आमचे तियात्र चलतात. आनी खरेंच एक खुशालकाय भोगता ह्या पावसाच्या दिसांनी पासून लोक जडत मळत तियात्रां घेतात आनी आमचे तियात्र वयर उबारून दवरतात. तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणून सोदतां. आनी ह्या खिणांत हांवूय तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू देव. बाबलेश, आयच्या कार्यावळीन तुका मागीर म्हाका येवकार दिता आसतनाच मारियाणाचो आपूण आपल्याक देव समजनाक हो तियात्र तितल्याच उर्बेन आनी नेटान मुखार वेता हाचेर तुजी कितली उमेद आसा? मॅक्सिमम उमेद 100%. म्हणटच ह्या तियात्रांतल्यान तुका कितें फायदो जाला? कारण ह्या समाजीक जे प्रश्न आसात ताणें ह्या तियात्रांतल्यान माचयेर हाडून ते नवसरणी लोकांच्या मनाची नवसरणी करपाचो प्रयत्न केला हाचेर तुका कितें दिसता? मारिणान आपल्याक जाय तसो बरयलो तियात्र पूण थोड्यांक तो पर्सनली आपल्याक लागता असो सल्मान घेतला. एक्चुली तो कोणाक लागना, जे समाजान कितें घडटा ते तेणें लोकांच्या नदरे मुखार हाडला. ते जरी तर कोण पर्सनली घेता ते तेंचे प्रॉब्लम. इलेस, ह्या तियात्रान जे समाजीक प्रश्न आसात तो खंयचोय तरी प्रश्न तुज्या जिवितात तुका लागता असो तुका दिसला? हय, आख्खे गोंयान जर नदर मारले जाल्यार सगळ्यांकूच प्रश्न लागतात. जे ओवरऑल पॉयंट्स कितें घेतलेले आहात ते सगळ्या गोंयकारांक लागतात. सो गोंयकारांनी दर एक युथानूय हितून फुडें सरोंक जाय. नॉट ओन्ली सगळ्या लोकांनी फुडें सरोंक जाय ते जालेच, पण युथानूय फुडें सरोंक जाय. जे पॉयंट्स रेज केला ते आमकां एक सपोर्ट दिवपाक जाय. तुका खंय तरी स्फूर्त आयल्या की तुवें हे असले इशू आसात असले प्रश्न आसात ते हँडल करचे जावं तांचेर आवाज काडचो अशें तुका दिसलां? हय, हांवें जे तियात्र जेन्ना पयलो शो जालो तेन्ना हांवें तियात्रान पळयलें सर्टन सर्टन पॉयंट्स आसा तेन्ना हांव आमच्या सायडीन लोकांक वचून सांगतालो अशें अशें आमच्या तियात्रान पॉयंट्स आसा तुमी येवन पळोवपाक जाय. सो दॅट म्हाकाय तुमचो सपोर्ट दिवपाक जाय की हांव तुमच्या गांवचो जो तियात्रान एक्टींग करूंक फुडें गेला. सो म्हाकाय तुमी सपोर्ट करूंक जाय सो दॅट आमच्याय गांवान कितें तरी बरें जावंक जाय जाल्यार. आनीक एक कलाकार मिनी मारियो म्हज्या बरोबर आसा. साहित्य पावटी जेन्ना ताका उलो मारलो तेन्ना तो कोणाच्याय उलयाक कान दिता. तर मारियाणाचो आपूण आपल्याक देव समजनाक ह्या तियात्रांत जें कितें चल्लां ताचेर तुजे विचार कितें? म्हजे बाबतीन चिपोळे ताणें मॅसेज लोकांक हाडल्या वो जें कितें घडटा तें लोकां नदरे काडलां तें लोकांनी पळोवंक जाय. ज्या वरवीं आमचे भुरग्यांचे जे यूथ आसात तांचेय दोळे उगडटले. आनीक जें आमच्या लायक कितें घडटा वो तियात्रा लायक कितें घडटा तो वावर ताणें हांगासूर हाडला आनी लोकांचे नदरेक मांडला. घोडये तो थोड्यांक लागता आसतलो तो कोण घेता तें तांचें प्रोब्लम.
बट जे कितें आमकां वायट दिसता तें आमी आमच्या भुरग्यांचे नदरेक काडूंक जाय आनी त्या भुरग्यांनी उतान येवन पळोवंक जाय. इतलेंच म्हजी मागणी. देव बरें करूं. कितें पाय तूं सदां मात तेंगे थिंग जेवपा धाडटा मरे तूं पाय आसून आयलो म्हागे थिंग जेवपाचे कॉलेज बिजल म्हाका जॉब सारकी आमी तें चिंतलें तें करया कितें कितें चिंतलें रे तुमी म्हजे सामकार प्रदीप नायक आसा. तियात्राची भोंवणी मात्ता मात्ता म्हारेणाच्या आपूण आपल्याक देव समेस्तांक ह्या तियात्राच्या भोंवणेर तो पावलो. ताच्या अनुभवांतल्यान ह्या तियात्रांतल्यान लोकांक कितें मेळटा तें ताच्याच तोंडांतल्यान आमी आयकल्यार. वो तियात्र एक पॉलिटिशियन आनी एक गॉड. म्हणजे म्हाज्या हितून नदरेन वो तियात्र असो दिसलो की एक पॉलिटिशियन म्हणजे एक पॉलिटिशियन न्हू, जायते पॉलिटिशियन आनी आमचो समाज. सो पॉलिटिक्सा फाटल्यान धांवन समाज कसो बिगडटा किंवां घर कशें बिगडटा हें हातून दाखयल्लें आसा. आनी तेच बरोबर एक मॅसेज आसा की फकत आमी पॉलिटिशनांक ब्लेम करून किंवां पॉलिटिक्साक ब्लेम करून फायदो ना. ही सिस्टम, ही जी सोसायटीची जी सिस्टम आसा ती चेंज करूंक जाय. आनी त्या पासत सगळ्या समाजाच्या एका मनशान किंवां दोन मनशान करून जावचें ना, ते सगळ्यांनी आमी मुखार येवन ही सिस्टम बदलपाक किंवां पॉलिटिशनांक बरे भशेन हें करपाक दर एकल्यान वावर करपाची गरज. जेन्ना समाज त्या वटेन काम करतलो तेन्नाच आमची ही सिस्टम बरी जातली आनी बरे तरेन आमकां बरें पॉलिटिक्स किंवां बरे लोक आमकां ह्या हितून मेळटले. हय, म्हणटच हातून तुजी भुमिका कसली आसा? हांव एका चेड्याचो पांय जो एका पॉलिटिशन युथाचो प्रेजिडेंट जाता एका पार्टीचो, आनी म्हजी धूव आसा ती एका पॉलिटिशनाची पी ए करता. सो आमचें घर ताका लागून पेट्यार जाता आनी मागीर लास्टाक म्हणजे कितें फायदो जालो आमी म्हाजी भुरगीं ह्या फाटल्यान धांवन काय म्हणून एक प्रश्न पडटा बापायक. सो हो प्रश्न समाजाक पडोंक जायना. त्या पासत ह्या तियात्रान लास्टाचो संदेश आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा. हय, म्हज्या जिवितांत ह्याच कारणाक लागून म्हाका पॉलिटिक्सांतलो भायर रावचो पडलो. देव बरें करूं तुज्या विसरान. तुमकांय देव बरें करूं आनी प्रुडंट न्यूज चॅनलाकूय देव बरें करूं आनी तो असोच मुखार सरचो होच म्हजो आवड. म्हजे बरोबर फेल्सी आसा. ते आतांच कांतार म्हणूंक वेचें आसा तरी आसतना फेल्सी तुजी दोनूच उतरां आपूण आपल्याक देव समेस्तांक ह्या तियात्राक आमच्या ऑडियन्साक तूं कितें सांगूं सोदता? हांव ऑडियन्सांक सांगूंक सोदतां की हो एक खरें बरेंतलो बरो तियात्र. फॅक्ट आसा तें दाखयता, कितें सोद तें दाखयता. थोड्यांचेर पोल्यार थापट पडटा, थोड्यांचेर पूण सारकें कोणाचे पोल्यार थापट पडल्यार देखून हें सारकें कितें घडटा. आनी थोड्यांक जाय जाणांक आमच्या लोकांक खबर ना कितें बरें आनी कितें वायट तें. सो हेणें सगळें दाखयलां आनी येवन पळोवच्यो आनी फ्युचर आमचें कितें रावता आनी कितें तें तुमी भोंवतर जाणी जावचें. देव बरें करूं. कार्यावळींत येवकार दिता आसतना एक वेगळे पद्दतीन म्हाका दिसता तुवें पालकाचेर पावल मारला. तर ह्या म्हारेणाच्या आपूण आपल्याक देव समेजतांक हातून जी कोता तेणें तयार केल्या ताचेर तुजे विचार कितें? खरें सांगचें म्हटल्यार हांव म्हारेणाच्या शिवान पयलेच पावट नासता आनीक जी कोता ताणें हे पावट बरयल्या वेगळीच बरयल्या. मातसो तातूंत पॉलिटिकल इश्यू आसा
आणि मला दिसता हो तियात्र आमचं अजून पासून बरं चलला आणि फुडे चलतलो आणि लोक किती आमचे वाईट बरे हा ते मानून घेतलो. कारण जे सामाजिक इश्यू असतात ह्या इश्यूनी आईच्या तरणाट्यांनी सहभागिली कसे जावचे असे तुका दिसता? होय, सगळे तरणाट्यांनी मेळून हे जे किती आम्ही उकटेपणीन पालकार लोकांच्या नदरे मुखार घातला ते सगळ्यांनी तर खान मारलो आणि पावडान पावण घालून सगळे सांगात आणि चले जाल्यार हाचो शेवट होय हाचो शेवट बरो जावंकच जाय. चचिल बाब, आज तुम्ही मारियणाच्या या तियात्राक हाजीर जाल्यात, हो तियात्र तुम्ही लागींच्यान पळयतात. फाटल्या दिसांनी ह्या तियात्राचेर जायतो वाद जालो आणि मदेंच हो तियात्र मारियणान ऍड केलो की बंद, आज परत चालू जाला हाचेर आनी आतां तूं तियात्र पळयतालो ताचेर तुजें मत कितें? म्हाका दिसता न्हू जें कितें रायट आहा तें त्या दिसांनी जाडलें आनी जायते जाणां सुदरायले आनी म्हाका दिसता त्या तियात्रांक वायट कांय ना. जे पळय आतां गोंयकार पण पडटा तेमी कितें केलां तितून उलयत तितून स्वता न्हू कितें रॉंग आहा, पूण कोणाको एक डेमोक्रासी रायट प्रमाणे कोणाको बंद करपाक जायना. आमचे आमी सेन्सर ना पळय, आमचे जायते तियात्र मोगी तियात्र पळयतात आनी तांकांच लागून आज तियात्र मुखार वतात, आमची मायभास मुखार वता. सारकेर आमच्या ऑडियन्सांक एक संदेश म्हाका दिसता तियात्र दिसता जर तियात्र बंद केले जाल्यार आमची कोंकणी भासूय बंद जातली तें म्हाका दिसता. आज तरी आमी गोंयकार पण कोंकणी दरवले जाल्यार बिकॉज ऑफ तियात्रान, आनी तियात्र म्हणटा मुगे सद आवड हांव तियात्र बरोवपी तियात्र नाचपी आतां म्हाजे पॉलिटिक्सां पण मुगे तियात्र हांवें सोडल्या. चचिल तुज्या मोलादीक विचारांक देव बरें. थँक्यू थँक्यू. हय, म्हज्या बरोबर ह्या खिणांत मोहन सांदेलकर आसा. म्हणटच म्हाका दिसता पयलेच फावटी तूं ह्या तियात्रांत नाचता. हय, आनीक ह्या तियात्रांत एक वेगळी अशी भुमिका तुवें दिवपाचो प्रयत्न केला. ह्या तियात्रांत हांव एक कॉमन आयच्या सिच्युएशनांतलो एक कॉमन मंत्री असो हांव पार्ट करता, भितर रोल करता. आनी आयच्या सिच्युएशनांत त्या प्रोड्युसरान आमच्या डायरेक्टरान हाडल्या दोळ्या मुखार सगळ्यांच्या ती सिच्युएशनां सुदारची, जर ती वायट आसा जाल्यार सुदारची सरकारान, अशेंच प्रोड्युसराचें कितें तरी मत आसूंक शकता अशें म्हाका दिसता. कोणाचो कोणाक आमी मंत्री म्हणून दाखोवन कोणाची स्टायल घेवन कोणाक हर्ट करपाचें आमचे विचार ना. विचार तरी आसतना ह्या तियात्रांत एक तुवें पयलेंच पावल दवरलां आनीक ही भुमिका लोकां मुखार मांडटा आसतना जो नाटकाचो ऑडियन्स आनी तियात्रांतलो ऑडियन्स हातूंत कितें तरी वेगळेपण तुका भासता? खूब उमेदी ऑडियन्स दिसता आमच्या नाटकाकूय, तिकेट काडून येतात तियात्रांक. आमच्या नाटकांक सहसा खूब कमी आसता लोक तसो पळय, पयलीं आसतालो स्पर्धेक बिर्देक, आतां खूब आमकां अशें सफर जाता. आमी स्पर्धेक आमी बऱ्यांतले बरें नाटक बसयता, कितें मुंबय शो सुद्दां करता कितें मुंबय, म्हाका मुंबय प्रायज मेळिल्लें आसा मराठीन, गोव्यान म्हाका फस्ट प्रायज मेळिल्लें आसा अवॉर्ड मराठी स्पर्धेन. आनी आतां तुजी तियात्रांत अवॉर्ड घेवपाची तयारी आसा काय कितें? अरे पळया देवाच्या देवाच्या. मोहन बाब, तुजे विचार खरेंच मोलादीक विचार, कारण आयचे जे हिंदू भाव जायते तियात्रांनी येवंक लागल्यात आनीक तियात्रांत नाचता नाचता ताणें आमच्या तियात्र ऑडियन्सांक एक वेगळी माची दिवपाचोय प्रयत्न केला. तुमच्या विचारांक काळजंतान देव बरें करूं. इतल्यानूच आयच्या ह्या माणकां मोठ्या कार्यावळीक मारियण फेर्नांडीस आनी ताच्या आख्याच पंगडा बरोबर मोहन तुकाय देव बरें करूं म्हणून ही कार्यावळ हांगाच सोंपयता. सगळ्यांक आदेस.